साकोड्या पंचायत वाठारांतल्यान व्हांवपी रगाडा न्हंयच्या उदकाची पातळी अंदू पयल्याच फावट सामकी देंवल्या. रगाडा न्हंयचें उदक आटिल्ल्यान बाराभुमी, मदलो वाडो, बट्टर, धारगे, तळडे, तांबडी सुर्ला आनी कार्यामळ भागांतले लोक उदका खातीर वळवळे काडटात. पळयात गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट. हर घर जल आणि अंत्योदय तत्वाचेर चलपी हेच काय ते सरकार असो प्रश्न सध्या रगाडा न्हंयच्या उदकाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांक पडला. रगाडा न्हंयच्या उदकाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांचेर सामकीच हावळ आयल्या. बाराभुमी, मदलो वाडो, बट्टर, धारगे, तळडे, तांबडी सुर्ला आनी कार्यामळ ह्या भागांत उदकाची पुरवण करपी प्रकल्प फाटल्या शेनवार सावन बंद दवरिल्लो. टँकराची सोय केल्या, मात तेय धड उदक लोकांक पावत हाची शाश्वती नासता. पिवपाचें उदक सोडून दियात खंय, कपडे धुतलो जाल्यार रगाडा न्हंयच्या रेब्यान ते बुडोवन काडचे पडटात अशें गांवांतल्यो बाबड्यो जाणट्यो बायल्यो सांगतात. अशें तरेन हें पाणी घरान दनपारां जेवचो ना, हें पाणी उमळाप पिळप करूंक एकटी बायल घरान आसा. काय करतली? आमकां उदक ना, पाणी ना, कांय एक ना. 4 दिसांनी 5 दिसांनी येता. आतां न्हंयक उदक आसा तें कपडे म्हणपा खंय आसा? रेब्यान बुडोवन हाडटा ते विचारता न्हू म्हाका. मदलावाडा हांगा बांदिल्लो 1 MLD उदका पुरवणेच्या पंपाक लागून गांवच्यो बायो आट्टात आनी शेतां भाटां खातीर लेगीत उदक मेळना. रगाडा न्हंयची पातळी देंविल्ल्यान थळाव्यांच्या उदका खातीर सामकेच हाल जाल्यात. आटिल्ल्या उदकाचो हो प्रश्न सुटावो करपाक बंदारो बांदचो अशें थळावे म्हणटात. सरकारान जाता तितल्या बेगीन हो उदकाचो प्रश्न सुटावो करून रगाडा न्हंयच्या उदकाचेर निबून आशिल्ल्या लोकांचो उदकाचो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करतात. लागून उदक तेंच्यानी सगळें ओडून काडला आनी ते सगळ्याक पावयता आनी आमचे बांये बी सगळें सुकता. आतां सद्या न्हंयक उदक ना, ना उदक ना म्हणून आमी तांकां कितें हें केलें, सांगलेलें की आमकां पयलीं बंदारो घाला आनी मागीर तुमी उदकाचें हें चालू करा म्हणून. बंदारो घालतरी प्रश्न मिट्टा? हय, बंदारो घाली जाल्यार प्रश्न मिट्टलो. पूण रगाडा न्हंय जी आसा ते न्हंयक बारीक बारीक फोडकुलां तयार जाल्या आनी तितून उदक सांठोवन उरलां, ती निवळ करपाची गरज आसा. तेन्ना करून तेणी करून तें सगळें उदक सकयल व्हांवपा जाय आनी वेवस्थीत ते पंपाक मेळपा जाय. मदलावाडा जे हांगा आसा लोकांक, ह्या भागांतल्या लोकांक उदकाची समस्या जाल्या. ते तुमी पळयता की रगाडा न्हंयचेर हे सगळे साकोडा वासी अवलंबून आसा. लोकांली भाटां आसा, लोकांली कुळांगरां आसा, सगळीं आसा, पूण रगाडा न्हंयचो पंप जेन्ना उदक मेळटा तेंची बांय फूल आसता. रगाडा न्हंय जेन्ना उदक आसता तेन्ना. आतां पळोवपाक गेल्यार हो मदलावाडा जेन्ना प्रकल्प जाला तेन्ना जेन्ना पंप स्टार्ट मारता ते उदक सगळें खेचून तो पंप घेता तेन्ना तेंची बांयोय सुकता अशें तेंचें हें आसा. जाता तितले बेगीन रगाडा न्हंयक जितलें उदक येतलें तितलें हे लोकांक सोयीस्कर आसतलें. गोमंतक टीव्ही खातीर साकोडेच्यान एकनाथ खेडेकर. व्हडले व्हडले पूल, लखलखाट करपी उदरगत, हर घर जल आनी अंत्योदय तत्वाक आमकांच सरकारान गृहीत धरला काय? सरकाराक मतां मारपा इतलोच आमचो उपयोग काय असो प्रश्न उदका खातीर वळवळे काडपी ह्या गांवांतल्या जाणट्या बायलांक पडला. मत घालून ह्या करून आमची मारून आमी फुकट, आमकां उदक ना, पाणी ना, कांय एक ना. Bureau report, Gomantak TV.